आमी सिंगर लिरिक्स बरयतना आमी त्या मनशाचो उगडास करता आनी हांगा कांतार म्हणटा. सो आयज आमच्या जुजे बाबाक एक सरप्रायज आसा हांगासर. आनी तो सरप्रायज म्हणल्यार मोदो सालाम तुका माता मारिया. बाय मारिया, प्लीज कम ऑन द स्टेज. आमचो बाबा पणजेसून अंतुश ब्रगांजा बाय मारियाक स्पेशली घेवन येयला आनी जुजे बाबाक खबर पासून नासली मारिया आयला म्हणून. बरो व्हड सरप्रायज दिल मरे. मोठ्यान ताळयो मारियाक प्लीज. थँक्यू व्हेरी मच. तुका पयले सुराचे मोगाच्यानो ओ बाब अंतुश बाब जावन आसा एक बिझनेसमॅन पणजेचो. आनी हांवें ताका सांगलें अंतुश एकूच काम कर, मारिया बाय पणजे रस्त्यांचे सुण्यांक जेवण घालता. सो म्हाका जुजे बाबाक एक सरप्रायज दिवंक जाय म्हणून. आनी आयज म्हज्या उतराक पाडो घेवन बाब अंतुश मारिया जेवण घालूंक गेल्या सुण्यांक ताणें कालूच प्लॅन केल्लो. तरी पूण ताची सुणी केटीसी बस स्टँडार उपाशी आहा. आतां ती आज जावन ते वयतले. सो हो सरप्रायज जुजे बाब तुका. ताल्यो. हांवें केन्नाच चिंतूंक ना पास्कॉल बाब म्हाका असलो सरप्रायज दितलो म्हूण. खरें म्हणल्यार मारिया बाय तुका पेंट जीम हाडूंक सोदताले आमी, पूण पेंट जीम आमकां हॉल मेळना. ते पासत तो सरप्रायज तसो उरलो म्हण. पूण अंतुश बाब तुका देव बरें करूं. आनी तुजे कांतार आमी युट्यूबार घातले तेन्ना तुका मेळो घेवपाचो आसलो. अंतुश बाबान म्हटलें आपल्याक ती वळखता केन्नाय मेवता म्हूण, पूण येदो व्हडलो सरप्रायज तुका पळोवंक मेवलें म्हणून म्हाका धादोसकाय भोगता. आनी तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. जायतो सुण्याचो मोग कोत्तली हिंगा आसा. तूं 2 उतरां उलयली जाल्यार आमकां खुशाल जाता आसली. मातशी उलय 2 उतरां उलय प्लीज. मोठ्यान ताळे. I love dogs. They are the one who are very unique animal. I love all the animals, especially dogs. They are more loyal, more faithful. They never betray us. They will trust you completely. Whatever food you give, they will trust you. And I love serving them. I am doing this for 12 years. It took me many years, little by little, and now they expanded so much. But still, I want to keep this work going on, and I would love many more people to join in this work and to do. We should fight for them. Don't allow anyone to hurt them or even to hurt them. I have a lot of fight with the public when they do any harm. But we have to stand for our animals. It's a very struggle and it's a battle. It's not that easy. 365 days. No off, no chutti. I stay alone. I stay on rent. I'm not with my family, because if you stay with your family, you will never keep this work going on. So I get up early morning, 4 o'clock in the morning. It is like a job that I'm been entrusted. So I would love to do it faithfully, without fail. Come rain, come sun. No hardship, no difficulties can stop me for this work going on. And it is
It is tough, but I'm glad for doing this. Son, no hardship, no difficulties can stop me for this work going on. And it is tough, but I'm glad for doing this work. And I'm happy and I'm glad for the society. I don't thank you. Thank you so much. एकच सेकंड मारियाचे सूट पळया तुम्ही फाटल्यान मारिया द फीडर आणि मला नाव म्हणजे मोगाल तियात पळयनारांदो आनी आमच्या कोंकणीच्या मोगयांदो अंतुश बागांचो तो तुमकां सलाम ही आमची मारिया बायक तुम्ही वळखता मारिया द फीडर आणि अॅनिमल लवर अशें म्हणून सगळे तिका वळखता नॉट ओन्ली इन गोवा एंड इंडिया आज सगळे इंग्लंडाक लंडनाक सगळ्याक तेजो व्हिडिओ व्हायरल जाल्ले आसा देखून ती एक नेता हाली उलयता आनीक आपणाची बॉल्सां कोत्तान घरा वयता पूण ती अॅनिमलांक फीड करता तिका कसलोच सपोर्ट ना कोणाचो देखून ती कोण पळय डोनेशन दिता न्हू ते डोनेशन तिच्या इच्छा ना फुडें कितें करपाची ती फकत ते सुण्याक पोसता आनी तेचे अशे कितले स्पॉट आहा पणजे सांगून जायना एटलिस्ट 25 स्पॉट्स आहा आख्खे पणजेक आनी तेजे टायमींग आसता सारको सकाळच्या 5 ती स्टार्ट करता ती कंटिन्यू करता तिचा वचून सगळे आनी तिका कोणाचोच सपोर्ट ना देखून हांव एक रिक्वेस्ट करता तुम्ही कोणूय तिका कितें ऑफर करूंक सोदता जाल्यार ऑफर करचे आता म्हाका एक धाकटो इनाम तिका दिता जे म्हाजे कडेन घडटा त्या प्रमाणे तुम्ही कोणूय तिका दिवचे तुमकां मनाक दिसता ते पुन्हा पाकडी दिवची तशेंच तिजो व्हिडिओ हांव नेक्स्ट विकान रिलीज करतलो म्हज्या युट्यूबाचेर अंतुश ब्रागांजा तुमी हांव तिजो गुगल पे नंबर दितलो तुम्ही कोणाय कितें दिसता मन तिका फूल पाकडी घालची जाल्यार तुमी तेजेर पैसे घालचे ते डायरेक्ट तिका वयतले आनी तिका फोनूय करीत जाता ती मेळटली फोनाचेर थँक्यू तशेंच वन्स अगेन हांव थँक्यू म्हणटा मारियन बाब सलाम तुका कित्याक तुवें तिचो वावर वाखाणलो म्हणून तशेंच पास्कोल बाब तुका थँक्यू म्हणटा कित्याक तुवें तिका स्टेजीर हाडून तिका मान दिलो तिचो वावर वाखाणलो म्हणून दोगांकूय तुमकां काळजांतल्यान दिनवास Actually, Maria, I was supposed to release this song on YouTube 3 months ago, but suddenly Pasquale had called me and asked me to sing one solo. So I thought of singing a solo in his theatre. आणि युट्यूबार केल्ले जाल्यार बरे लोक तूं लायक करता आसलो पूण आयज तुका अशें करून पर्सनली पळोवपा मेळचना न्ही सो तियात्रा म्हणून भर जालो युट्यूबार हांव करतलो घाता तुजें आनीक खरें म्हणल्यार व्हडल्यांतलो व्हडलो रिवॉर्ड म्हाका पालका की तुका सरप्रायज म्हाका दिलो तुका लागून ती पळोवंक मेळ्ळी पणजे आमी प्लॅन केल्लो पूण जावना आनी पास्कोल बाबा हो व्हडल्यांतलो व्हडलो म्हाका एवॉर्ड तुजे असले बरे वावर करपी मनशांक देवान भलायकी दिवं आनी आमचो लोक सदांच तुका सपोर्ट करतलो मे गॉड ब्लेस यू Thank you so much.